हांव कॉमेडियन मायरन तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा। कारण म्हजो तियात्र म्हजो देडी हाचे 4 शो पाय तियात्री हॉल मारगांव हांगा जाल्ले। ते 4 शो तुमी इन एडवान्स हावसूल केले म्हणून तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आनी चुकलेल्या पासत हो शो जातलो 23 तारखेर 23 संडे सुरू जावन सकाळच्या 10:30 वाजता पाय तियात्री हॉल मारगांव। तिकेट्यो हॉलाच्या काउंटरार विक्रेक आसात। तेच परी एक बरी संदी वास्कोकारांक हो म्हजो तियात्र म्हजो देडी तुमकां पळोवंक मेळटलो त्या म्हयन्याच्या 26 तारखेर सुरू जावन सांजच्या 7:30 वाजता रवींद्र भवन हॉल वास्को। ह्या शोवाच्यो तिकेट्यो तुमकां मेळटल्यो रॉड्रिगीज स्टोर हांगा। तर येवन पळोवंक विसरूं नाकात ह्या सिजनांतलो सुपरहीट तियात्र म्हजो देडी।